महत्वाचो म्हणजे तुमकां आतां खबर आसा आनी अख्ख्या आमच्या भारत देशात तर प्रत्येकाक नागरिकाक खबर आसा गोवा इज अ टुरिजम प्लेस म्हणून. आनी गोंयच्या हितूनसून पळयता आसतना आमकां कितें पळोवपाक जाय की गोंयान कसले प्रोजेक्ट जाय. तुमी पळयता आसतले आयचो जो क्लायमेट जो गोंयचो आसा एप्रील आनी मे म्हयन्याचो क्लायमेट आयज कसो आसा की राजस्थानाक कशी गरमी आसा तशीच गोंयान सेम क्लायमेट आतां आसा. तुमकां खबर आसतली गोंयान इतली गरमी नासलीच. आमचे गोंयान ट्युरिस्ट कित्याक लागून येताले की गोंयान शांत आसा, गोंय थंड आसा. आतां हे प्रमोद सावंत सरकार येना फुडें तुमी पळयलां आसतलें सगळीं झाडां झुडपां सगळीं कापून सोडलेलीं आहा म्हणून आज इतली गरमी जाता. तुमकां खबर आसतली प्रमोद सावंत सरकार हालींच तुमकां खबर आसतली नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी जी तेणी हाडली आमकां गरमीच्या हितून एप्रील म्हयन्यांत आमकां भुरग्यांक इस्कॉलान धाडचें पडलें. आतां जो आयज आमी प्रेस एड्रेस करपाचें कारण कितें प्रमोद सावंताचो तो कट्टर म्हणून कट्टर म्हणजे खट्टा मिठा बी तुमकां खबर आसतली. हो कट्टर येयलो आनी प्रमोद सावंताक खंय तरी आमट कितें तरी दिसलें की हो वयरसून सेंटरासून कोण मिनिस्टर येना फुडें हांकां खबर ना हांच्या पांयाक पडपाचें आनी कितें करपाचें. थंयसून भायरसून ते दिल्लीसून जर लोक येतात आनी ते सांगतात हांगा गोंयान खंय न्युक्लियर प्रोजेक्ट करपाक जाय आनी प्रमोद सावंत हो गोंयचो चीफ मिनिस्टर आनी तेज्या वांगडा BJPचे MLA जे आसा एक ब्र काडिना. प्रमोद सावंतान दिल्लीसून जर कितें हाडलें जाल्यार हे नाचतात. हे कळना कित्याक लागून न्युक्लियर प्रोजेक्ट जर गोंयान जर हाडटा न्युक्लियर प्रोजेक्ट म्हणजे कितें तुमकां खबर आसतलें की तन्मर प्रोजेक्ट हो गोंयान कित्याक लागून हाडलो कित्याक लागून आनी तन्मर प्रोजेक्ट हाडटा आसतना तेंच्यांनी जी झाडां झुडपां जी कापून सोडलेली आसा तुमकां खबर आसा की तेजो प्रोजेक्ट म्हणजे कितें आहा लायट जी आमकां जी जाय न्ही ते 25 ते 50 वर्सांक फुडले फ्युचराक लागून म्हणून तन्मर प्रोजेक्ट हाडलो हेंच्यांनी. आनी कोणाक लागून हाडलो तुमकां खबर आसतली गोंयान कितें चालू आसा ते. परत सेकंड गोश्टीचेर हांव येता आयज की ग्रीन आमी म्हणटा ग्रीन एनर्जी म्हणटा ग्रीन एनर्जी आमकां जाय म्हणटा. सुर्या पासून सन रेज जी आसता न्हू तेका लागून आमकां ग्रीन एनर्जी जाय पडटा. म्हणून आयज आमचो श्रीपाद भाऊ MP जो आसा आनी हो तेजे कडेन हे आसा प्रमोद सावंताक हांव प्रश्न करता हो श्रीपाद भाऊक जो प्रोजेक्ट जो दिल्लो आसा आनी तेजे कडेन मिनिस्ट्री जी आसा न्ही तेज्या पासून लायट जी तयार जाता सोलरा पासून ती करपाक जाय म्हणून आयज प्रमोद सावंताक खंय तरी बोळसान कितें तरी घातला आसतलें. हे जो तन्मर हो जो आतां न्युक्लियर प्रोजेक्ट जो हाडूंक करतात न्ही हो कित्याक लागून हाडूंक करता की हेज्या फुडें तुमकां खबर आसतली हेंच्यांनी अख्खे गोंय नॉर्थ गोवा आनी सावथ गोवा अख्ख्या हेंच्यांनी गोंय हे नासधूस करपाचें केल्या व्हडली व्हडली इंडस्ट्री हाडपाचें केलेल्या. कित्याक अदानी आनी अंबानी आयज वचत थंय प्रोजेक्ट घेत आसा आनी भारत देशान स्वतंत्र मेळना फुडें भारत देशान जे आमकां फाटल्या दिसांनी गोवोरमेंट आसलो काँग्रेस सरकाराचो तेन्ना तेंच्यांनी जे वस्तू ज्यो तयार केल्ल्यो रेल्वे तयार केल्ल्यो एअरपोर्ट तयार केल्ल्यो हे सगळे आयज प्रमोद सावंत सरकारान BJPच्या सरकारान अक्षरशा अख्खे तांकां विकलेले आसा. आतां तांकां कमी खंय पडटा तर गोंयान ज्यो जमिनी खाली ज्यो आसा आमच्यो बऱ्यो बऱ्यो जमिनी ज्यो आसा कमी जायची लँड ज्यो आसात बाकीचे लँड ज्यो आसा हे तेंचे नजरेन गेल्यात आनी हेंच्यांनी बऱ्यो बऱ्यो जमिनी तुमकां खबर आसतल्यो. ह्या पॉयंटाचेर मुद्दम उलयता हांव. आमकां CRZ लायन हेंच्यांनी सांगलें 50-100 मिटर 500 मिटर तुमी कांयच करपाचें ना म्हणून. जेन्ना प्रमोद सावंत सरकार जेन्ना येयलो दर्याच्या कुशीक हेंच्यांनी सगळे जे CRZ लायन्स जे आसा न्हू कॅन्सल केले आनी दिल्लीसून परमिशन हाडटात आनी हे हॉटेल इंडस्ट्री करता म्हणून तेका लागून हेंच्यांनी दर्याच्या कुशीक जे जमीन जे घेतलेली आसा आनी खंय खंय जमिनी घेतलेली आहा हेंकां लायट कमी पडटली खंय तरी हेंकां गरज आसा लायटीची म्हणून हेंच्यांनी कितें केलां आतां खट्टर येयलो हांगा आनी प्रमोद सावंता कडेन मिटींग घेतली. असो कोण विचारल्या शिवाय केन्नाच कोण स्टेटमेंट दिवंक शकना. जेन्ना आमच्या घरान जेन्ना कोण येतलो म्हाज्या घरान जर प्रोग्राम जर करपाचो आसा जर म्हाज्या घरांतले पयलीं परमिशन घेवपाक जाय न्ही. म्हाज्या घरान तुमी कितें करपाचें येतलो आनी डायरेक्ट तूं सांगतलो गोंयान न्युक्लियर प्रोजेक्ट करतलो आनी आयज सगळ्या लोकांचें ऑब्जेक्शन येना फुडें प्रमोद सावंत सांगता आपूण म्हणटा आपूण तो प्रोजेक्ट हाडिना म्हणून. तूं गुणो मारून पळोवं नाका. तूं आमच्या गोंयच्या लोकां कडेन फकाणां करूं नाका. तूं गोंय हे कंप्लीट सोंपयलेलें आसा. परत हांव गोंयच्या लोकांक सांगता मेन टॉपिकाचेर येता हो प्रोजेक्ट हाडून तुमकां कितें करपाचें आसा. जे BJP वांगडा जितले MLA आसा नांवां घेवन सांगता हांव BJP वांगडा जितले इंडिपेंडंट MLA आयज सपोर्ट करतात BJPक आनी परत BJP वांगडा निवडून येयलेले मनीस जे आसा आनी BJPन काँग्रेसून BJPन येयलेले मनीस MLA जे आसा तांकां आमी तुमच्या माध्यमांतसून एक प्रश्न करता हो प्रमोद सावंत खंयचे खंयचे प्रोजेक्ट हाडटा तेन्ना तुमी ताका प्रमोद सावंताक सपोर्ट करता. कित्याक चीफ मिनिस्टर सांगतलो तुमी आयकतले MLA जेन्ना सपोर्ट करता मिनिस्टरांक हेका चीफ मिनिस्टराक तेन्ना चीफ मिनिस्टर ते तेंच्या धाडसाचेर हे करता. कोण चीफ मिनिस्टर जो आयज जो उलयता न्हू तेज्या वांगडा MLA जे आसात त्या धाडसाचेर
तो डायरेक्ट डिक्लेअर करता, आपणाक जाय तशी तो हे करता. कित्याक प्रमोद सावंत सरकार, प्रमोद सावंत हो खरो सांगता हो गोंयचो सुपुत्र न्हू. हांव आयजूय सांगता ताका गोंया बद्दल म्हणटा ते प्रेम कांयच ना. ताका लागून हे सगळे गोंयचेर तो प्रोजेक्ट हाडून आमकां गोंयच्या लोकांचो हो खंय तरी आमकां त्रासान घालपाचो प्रयत्न करता. जेन्ना गोंयचो आतां मनोहर पर्रीकर आमचो एक्सपायर जालो तेन्ना नवो चीफ मिनिस्टर हेका दिलो, आमच्या प्रमोद सावंताक केलो. आनी प्रमोद सावंत जेन्ना ऑफिसाचो इन्चार्ज घेतलो तेणी चीफ मिनिस्टर येना ते, आनी तेणी कितें केलें, आपूण जे खुर्चेर बसता तेजे कुशीक आनी खुर्ची दवरली आनी तेजेर मनोहर पर्रीकराचो फोटो दवरलो आनी कितें सांगलें गोंयकारांक, जसो मनोहर पर्रीकर कसो वागतालो न्हू त्याच धर्तीचेर आपूण वागतालो म्हणून. हांव गोंयचे चीफ मिनिस्टर सांगूंक करता, मनोहर पर्रीकर जर आयज आसलो न्ही तर दिल्लीच्या लोकां कडेन सेंट्रल मिनिस्टरा कडेन नतमस्तक केन्नाच जावचो नासलो. असो पयलो चीफ मिनिस्टर हो गोंय विकपाक म्हणटा तो प्रमोद सावंत. ताका हांव रिक्वेस्ट करता, आतां मी सांगल्या त्या प्रमाणे गोंयच्या भुरग्यांचे जॉबाचेर आनी गोंय सत्यपाल मालिकान जें कितें सांगलेलें की गोंयचो चीफ मिनिस्टर आनी गोंयच्या चीफ मिनिस्टराची ही भ्रश्ट बायल आसा, तेजेर आयज पासून इन्क्वायरी कित्याक लागून जायना. गोंयच्या गव्हर्नरा कडेन हांव हें करता, हांव मागता तेजे कडेन हो सत्यपाल मालिकान जो स्टेटमेंट दिल्लो कोणाचेर, गोंयच्या सीएमाचे बायलेचेर आनी गोंयच्या सीएमाचेर कोवीड टायमाचेर तेंच्यांनी 150 कोटी आपणा कडेन मागलेले म्हणून, तेजेर आयज पासून इन्क्वायरी कित्याक लागून जायना. सगळ्यांत पयली इन्क्वायरी हेजेर जावपाची आनी भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा कडेन मागता हांव की गोंयचो प्रमोद सावंत काय कोल्हापूरचो गोंयचो प्रमोद सावंत हें आमकां स्पश्टीकरण आमकां गोंयच्या सरकारा कडसून मेळपाक जाय.